काल आमी टेलिविजनाचेर एक न्यूज पळयली जितून आमचो जो सीएम आसा आनी अलोंग वीथ आमचे आमदार आसा जावं मॉवीन गुदिनो मिनिस्टर आसा कार्लोस आल्मेदा आमदार आसा कार्लोस आल्मेदा मागीर एलिना साल्दाना जोश्वा डिसोजा हो हे सगळे आमदार मेळोन आनी आमचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यान सगळ्यांनी मेळोन काल इनॉग्रेशन केलें आमचे दाबोले एअरपोर्टा कडेन काल तेंच्यानी इनॉग्रेशन केलें आनी हांगा सोशल डिस्टन्सींग म्हणटा तें कांयच नासली सोशल तुमी पळयला आसतले न्यूजाचेर रिपोर्ट येयल्लो आसा सोशल मिडियाचेर सगळें व्हायरल जाल्लें आसा तेन्ना तुमी पळयला आसतले हांगा सोशल मिडिया डिस्टन्सींग म्हणटा तें कांयच ना जेन्ना आमचो सीएम म्हणटा आमचे सगळे कॉमन लोकांक जेन्ना तुमी सांगता की सोशल डिस्टन्सींग करपाक जाय मास गॅदरींग करपाक जायना म्हणून नाजाल्यार तुमी एज अ रिप्रेझेंटेटीव ऑफ द स्टेट तुमी कशें कसो मीस अनलॉफूल असेंब्ली केली तुमकां कोणान हो लॉ ब्रेक करपाक हें केलो जेन्ना आमचे जे कॉमन गोंयकार आसा जेन्ना तुमी 144 सेक्शन लायता तेंकां तुमी एक्शन घेता तेंचेर एफ आय आर दर्ज करता मात जेन्ना आमचो सीएम जावं आमचे आमदार आसा ते केन्ना मास गॅदरींग करता तेन्ना तेंचे केन्नाच तुमी एफ आय आर लॉन्च करिना आयज आमी जेन्ना काल आमी पळयलें आनी आयज आमी पुलीस स्टेशनान वास्को पुलीस स्टेशनान वचून आमी ही कंप्लेन ड्राफ्ट केल्ली आसा आनी ती कंप्लेन आमी फॉरवर्ड केल्ली आसा इनवर्ट केल्ली आसा हे जे मास गॅदरिंगाचो जो फोटोज आसा जे टोटल आमच्या मिडियाचेर येयल्ले आसा पेपरांचेरूय येयल्ले आसा हे आमी अटॅच करून ऑलरेडी दिल्ले आसा हितून सेक्शन 144 अंडर 148 जावं 269 सेक्शन जावं 188 सेक्शन हे सगळे सेक्शन तेंकां लागपाक जाय जेन्ना बारीक लोकांक तुमी सेक्शन लावंक शकता तेन्ना आमचे हे सीएम आसा जावं बाकीचे एम एल एज आसा मिनिस्टर आसा तेन्ना तेंकां कित्याक लागना बाकीचे कोण आसा तेंकांय सो हे सेक्शन्स कशेय भशेन आमचे जे पुलीस डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी तेंचे लावचे आनी तेंचे कितें आसा तो एक्शन घेवची दुसरें म्हणजे जेन्ना आमचे जे लग्न करपाक सोदता आमचे कोणूय आतां लग्न करूंक सोदता तेंकां 50 जाणांक परमिशन आसता आनी तेवूय बीन सोशल डिस्टन्सींग पावून तुमी लग्न करा म्हणटा जावं मरण आसा तेन्ना मरणाक 20 जाणांकूच परमिशन आसा आनी हे अंडर गव्हर्मेंट रूल आसा गव्हर्मेंट रुला अंडरूच हे आसा तेन्ना तुमी खंयच्या रुला अंडर हे इनॉग्रेशन केलें खंयच्या रुला अंडर तुमी इनॉग्रेशन केलें काय तुमकां खंयच्याच रूल लागना तुमकां जाय तशें कितें जाय तशें तुमकां करूंक सोदता तुमी हे आमकां कळपाक जाय आयज अशी घडणूक जाल्ली आसा की आमचे जे गरीब गोंयकार आसा तेंकां तुमी सेक्शन 144 लायता आनी तेंचेर तुमी एक्शन घेता मात जेन्ना हे मिनिस्टर करूंक सोदता जेन्ना हायफाय लोक करूंक सोदता करता तेन्ना तेंचेर कांयच एक्शन घेना तुमी त्याच भशेन जेन्ना आमचे केन्ना ओपोज करूं सोदता जे गोंयचे लोक जेन्ना ओपोज करूं सोदता तेंचे तुमी जेन्ना म्हापसा आमचे जे सोशल एक्टिविस्ट आसले तेंच्यांनी ओपोज केले कोमुंदा जागो आसा तो इनलिगली ऑक्युपाय करपाक सोदताले तेन्ना आमच्या सोशल एक्टिविस्टांनी ओपोज केलो तेन्ना तुमी तेंचे सेक्शन 144 लायली आनी तेंचे अंडर सगळीं ती सेक्शन्स आसा ती सगळीं लायली मात आयज पासून हेजे सेक्शनां कशें लागूना तेन्ना अशें म्हटलेलें गेल्लें की सोशल आमचे प्रेसाचेर येयले तेन्ना पुलीसूय आसले आनी प्रेसूय आसले तेन्ना प्रेसाचेर येयले म्हणून ती सेक्शनां लायल्या म्हणून आयज ही प्रेसाचेर आख्खे येयल्या सगळ्याक बातम्यो येयल्या त्या बातम्याच्या कन्सिडर करून पुलिसांनी तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय आनी हेज्या फुडें अशी घडणुके जातल्यो तेन्ना कोण सीएम जावं मिनिस्टर जावं हें चिंतपाक जायना लॉ आसा तो सगळ्यांक आसा हो लॉ आमी सगळ्यांनी पावपाक जाय कोणीय आसूं तुमी एक्शन एकट्याचेर एक्शन घेता दुसऱ्यांचेर एक्शन घेयना आयज हे लॉ आसा तो फाटी उरलो आमी खंय आसा ते उरत ना ही एक कंप्लेन आसा ती आमची हेजेर लास्ट म्हणजे ती सेक्शन्स आमी मेन्शन केल्ली आसा 149 269 एन्ड 188 अंडर आय पी सी सो हेज्या अंडर तेंचेर कितें एक्शन आसा अप्रोप्रिएट एक्शन आसा पळय ती आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान घेवची देव बरें